उठ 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 क्या फोटो घेतो चेअरपर्सन आज कित्याक लागून पोलीस स्टेशन आयले आसा तुमी? कितें जालें की काल एक कावन्सिलर म्हाजो वांगडी येयलो आनी म्हाका हॅरेसमेंट करूंक लागलो की मिटींग कित्याक घेतना आनी कितें अशें म्हणून डिस्कस करता आसतना तेजे फाटोफाट एक कॅमेरा येयलो. कॅमेरा म्हणल्यार कितें म्हाका खबर ना तो रिपोर्टर म्हणून, पूण आतां पळोवपाक गेल्यार तो खंय युट्यूबर रिपोर्टर न्हू. पूण कितें जालें तेका हांवें सांगलें तूं कॅमेरा ऑफ करा म्हणून. पयलीं तेका सांगलें हांवें मोबायलाचेर घेता तूं म्हाजो घेतनाका म्हणून सांगलें तेका. कितें उलोवपा आसा तूं भायर वचून घे, तूं कॅबिना हांव डायरेक्ट घेवपाक शकना म्हणलें. ना बाबू मागीर तेजोच घेतो म्हणपाक लागलो मॅच्यू डिकोस्तालो. हांवें म्हणलें ते कित्याक तूं वयता जाल्यार भायर घे म्हणून सांगलें. ही मिटींग न्हू म्हणून सांग तेका ऑर्डनरी मिटींग आसता तूं 100 कॅमेरा लाय म्हाका प्रॉब्लेम ना म्हणून सांगलें तेका. तशें म्हणटकीर ना बापून तेजो घेता म्हणटा हांव तेजे कडेन 2 मिनटां उलयलें आनी हांव भायर सरोन गेलें मॅच्यू फुडल्याचेर. तरी कसो म्हाजे फाटोफाट आनी प्रत्येक फावटी हो पळय जागृत पळय हे आसा पळय न्हू न्यूज आसा पळय चॅनल तो म्हाका प्रत्येक फावटी येयल्ले फावटी येता म्हाजे कडेन फोकस करता वयता. हांव तेका इतले ते रिप्लाय करूं नासलो कित्याक असो एक रिपोर्टर रावल्यार सगळ्यां नांव पिड्ड्यार येता अशें हांव उगी रावलें. पूण काल तेणी चडूच अती चड केलें करचें करून. आमी कितें उलयता की आमचे हेजे पुती आसा पळय शिवाजी आमचे हेजे सगल्याचे बिरसा मुंडाचे सगळे आसा रेजुलेशन घेतलां कन्फर्मेशन येवपा आसा पूण मिटींग काडपा जाय न्हू. मिटींग आमकां 2 म्हयन्यां मदीं आमकां काडूंक मेळना. 2 म्हयने क्रॉस जाले की आमकां काडपा मेळटा. जानेवारी 3 तारखेक घेतली म्हणटना म्हाका 1.5 म्हयने जाता मिटींगेक. 2 म्हयने जाता जाल्यार म्हाका एंडींग जावपा जाय फेब्रुवारी अशें हांव डिस्कस करता आसा मॅच्यू फुड्या. मॅच्यू म्हाजेर चडपा लागलो. हांवें म्हणलें ओपोजिशन हांव आयकोपा शकना म्हणलें. म्हाका जेन्ना म्हाका मिटींग जाय तेन्ना घेता म्हणून सांगलें. एकटो आसा न्हू गा म्हणलें तेका एकटाचे वासान तूं यो म्हणून सांगलें तेका. तरी पासून तो म्हाका आयकना जालो. म्हणटना हांव थंयचे भायर सरलें आनी येयलें आनी हो प्रत्येक फावटी जागृत म्हणटा म्हाजे फाटीं लागता. बाकी कोण ना फक्त जागृत. आता कंप्लेंट किती केल्ली आसा तुमी तेजेर? कंप्लेन फक्त कितें तो म्हाका येता हॅरेसमेंट करता हो जागृत म्हणटा आनी मॅसेज घेता आनी येता तेका. कितें म्हणटा तुमी रिपोर्टरान ते रिपोर्ट दिवपाचो आनी प्रत्येक हजारांनी लाखांनी म्हणटा अशें म्हाजें नांव पिड्ड्यार करता हो जागृत म्हणटा. हांव हें करना तें करना. तेणी म्हाजे कडच्यान एक आरटीआय मागली आसा ती तेणी आरटीआयचे सगळे वाचून घेवची आनी हांवें कितें केलां कितें करूं ना तें कामां दाखोवची तेणी. कितें मॅडम कितें दिसता तुमकां तुमच्या नांवाची हांगा बदनामी करपाक? म्हाजी नांवाची बदनामी केली ऑलरेडी तेणी केल्ली आसा आनी आतां बाकीच्या बी आयकलां हांव कितें खंय कोणा कडल्यान पयशे घेवन खाता आनी कितें जाय तशें आयकलां. प्रूफ हाडा म्हाका दाखया आनी पयशे घेतल्या ते दाखया. ते म्हाका खबर ना पूण अशें आयकलां की कालूच हांवें आयकलां तो फोंडेच्यान खंयच्यान येता म्हणून. तेका आमचे हांगा रिपोर्टर आसा आमचे सांग्यावयले आसा केपेंचे आसा कुडचड्याचे आसा तेका रायट दिली ना हांगा येवन घेवपाक. म्हाजे आसा न्हू रिपोर्टर ते म्हाका क्वेश्चन करतले कितें चुकलें मागलें जाल्यार ते म्हाका सांगतले. प्रत्येक व्हिडिओ जे आसा तितून तो मिनिस्टर जो आसा सुभाष फळदेसाय हेका तो थंगसर लिंक करता आनी तेजी फोटो सुद्दां आसा तेगे तितून ऍड करता. म्हणजे कितले पर्यंत योग्य दिसता तुमकां? तो सगळ्याच्या कडे आपल्या एक लेवल तेणी वडयल्या जो आतां रिपोर्टर आसा न्हू तेणी आपल्या सगळे लेवल वडयल्ले आसा. कित्याक प्रत्येक फावट तो आमच्या हेका मिनिस्टर टू हेका आमगे आमदारा तो मेन्शन करता. आमदार आमचे कसलेच एक म्युन्सिपालिटी पडना हांव जाल्यार तुका सांगता केन्ना तो पडना आनी पडचो बी ना. फक्त कितें एक सारकें ना ते एक सांगता आमकां ना म्हणना पूण इतलो बी लेवलार वचना. हो पळय आतां जागृत आसा तो मूर्ख तो सारकें इन्फॉर्मेशन घेवपाचें आनी तेणी मागीर तितून एंट्री मारप आसता. एकाएकी आसना तेणी. मॅडम आता जो व्हिडिओ तुजे येता फोटो तुजे व्हायरल करता हे लाखांनी लोक पळयता हेजे तूं कितें म्हणपाक सोदता की तुजी खंय तरी मोठ्या पैकी बदनामी करपाचे हेणे कॉन्ट्रॅक्ट घेतला काय कितें ह्या रिपोर्टरान? अशें जालें ना तें कित्याक तेका जाल्यार तें खबर ना आपूण कोण तो आनी दुसरें म्हळ्यार तो जो पळय म्हाजें नांव पिड्ड्यार करता एक सांगेत न्हू फूल आख्या वर्ल्डा म्हणटा तशें करून लाखांनी कोट्यांनी म्हणटा तशें म्हाजे व्हिडिओ पळयता. आतां युट्यूबार म्हणटा तसो फेसबुकार म्हणटा तसो तो पळय म्हाजे पळय नांव पिड्ड्यार करता. तो एक रिपोर्टर म्हणना तेका तो एक नालायक मनीस म्हणटा हांव जाल्यार म्हणटा तेका. आनी म्हाजी इतलेच हे आसा की पीएसान तेजे बेगीच्या बेगी एक्शन घेवची आनी जे चेअरपर्सन म्हणटा ते कितें आनी तेंका कितें रिकॉर्ड जाता तेणी म्हाजे फुड्यान येवचें जे तेंका जाय तें. आनी मेशोक जो आतां रिपोर्टर हाडपा पडटा पळय फोंडे साकून म्हणटा तुमी तो हांगसरली कोण तेका खायना काय कितें? तितले पयसुल्ल्यान कितें हाडूंक पडटा तेका? अशेंच जालें ना कित्याक रिपोर्टरान ते क्वेश्चन करपाक जाय तुका आनी रिपोर्टर मेळना काय म्हणून हांव तेच म्हणटा तेका. कित्याक तेका फोंड्या हाडपा तें गरज ना तें सांग तुमकां वदोळच्यान केपें आसा कुडचडे आसा सांगे आसा जायते आमचे आसा रिपोर्टर आसा. वयले आमी तेंका कॅबिनूय बी दिल्ली आसा आमच्या रिपोर्टरांक
आमचे रिपोर्टर मागीर आमचे कितें असं वायट कितें बरें कितें घडटा तें दाखोवपा आसता म्हणून पूण हेका नालायका तेका तो जाय न्हू गा म्हणून किती कंप्लेन जाल्ली आसा जे चेअरपर्सन आसा सांग्या वयली हे हांगसर कंप्लेन दिवपा येयल्ली कारण काल एक मॅशून जो रिपोर्टर व्हरोन तेज्या ऑफिसान तेणे सांगला आसतना व्हिडिओ काडनाका म्हणटा आसतना त्या जो रिपोर्टर म्हणून येता मॅशो वांगडा तेणे रिपोर्टरान तो व्हिडिओ काडलो तेजे तोंड दाखयल्ले कडेन आसा आनी अक्षरशः तेजे जे चेअरपर्सन आसा तेजी खूब दीस जाले बदनामी करप चालू आसा हांकां हें कोण दिता ऑर्डर कोण दिता हेंची बदनामी करपा खातीर मिनिस्टराचो फोटो लायिल्ले दिसून येता चेअरपर्सनाले लायिल्ले दिसून येता आनी कोणाचे लायिल्ले दिसून येता आनी टोटल जो न्यूज आसा तो वन सायडेड न्यूज हांगसर सांगेकारांक पळोवपाक मेळटा ह्या जागृत गोवा म्हणटा त्या न्यूजा वयल्यान आतां एक प्रश्न असो पडटा की लोकांनी सुद्दां चिंतपाची गरज आसा सांग्यार सावड्ड्या केप्यां कुर्चड्यार इतले रिपोर्टर आसतना मॅशूक कित्याक गरज पडटा फोंडे साकून तोय बीन हांगा बानोडे म्हणटा थंयच्यान रिपोर्टर हाडपाक मॅशूक कित्याक गरज पडटा हे रिपोर्टर इतले जाण ताका खायना काय कितें हो एक मोठो प्रश्न पडटा प्रत्येक व्हिडिओ भितर मॅशूचो एक आवाज आसता की ह्या जे चेअरपर्सन जावं म्युनिसिपल कावन्सील आसा हांकां इन्स्ट्रक्शन दिवपी कोण तरी रिंग मास्टर असं म्हणटा तो बी खंय तरी भायर बसून तांकां ऑर्डर सोडटा म्हणटा त्या प्रमाणे हे काम करता असो मॅशू कडल्यान सदांच आयकूं येता पूण आख्खे सांगेकार जाणा मॅशू हो तेजो एक रिंग मास्टर आसा आनी तोय बीन भायर बसून मॅशूक इन्स्ट्रक्शन दिता हे आख्खे सांगेकार जाता जाणना आनी प्रत्येकान सुद्दां हेजे हें करपाची गरज आसा कारण जी बदनामी चल्ली आयज सांग्या भितर चेअरपर्सनाची जावं मिनिस्टराची हेजेर बारकायेन लोकांनी लक्ष घालपाची गरज आसा कारण एक सायड जेन्ना न्यूज दाखयता दुसरी सायड न्यूज दाखयना म्हणजे दोनीच बाजू मांडपाक जाय आसता तर दोनूय बाजू मांडलेले ना काल आमी जेन्ना पुलीस स्टेशनार येयले तेन्ना फाटलो एक तेजो हांवें मॅशूचो व्हिडिओ पळयल्लो तो सांगतालो की खंय तरी चोरी जाल्या आनी ते कितें व्हिडिओ फुटेज आसा आपूण जाल्यार तुमचे वांगडा येता दाखयता अशें करून मॅशून ताका सांगलेलें खंय पूण तेजे उपरांत मॅशू खंय हांगा येयलोच ना म्हणजे कितें आसता तो वन एकूच व्हिडिओचेर काबार करून वयता म्हणजे लोकांनी तें सत मानपाचें प्रश्न इतलोच आसा परत एक सांगता मॅशूक इतले रिपोर्टर आसतना फोंडेसान हाडपाची कितें गरज आसा तो लोकांनी चिंतपाची गरज आसा